ह्या दिसांनी न्हू आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टर आहा पळय बरी बरी एडवायस दिता, इतली बरी एडवायस दिता की सांगपाची न्हू. तुमकां खबर आसा हालींच सीएमान सांगले की 5 जाणां घोव मेळोंक शकता, 5 जाणां बायलां मेळोंक शकता. म्हणजे आतां एक काम करपाचें, बायगमींग जी केस आहा पळय न्ही, 2 लग्न एक बायल आसतना दुसरें लग्न जातकूच बायगमींग केस लागता पळय आनी 10 वर्सांची सजा आहा पळय, आतां ती एक तर बायगमींग केस संविधानांतसून काडून भायर मारपाची, कित्याक जेणे करून लोकांक सीएमान जेन्ना स्टेटमेंट केलो की करूंक शकता अशें म्हणून बरी गजाल आसा. आनी आजकाल तेजे एडवायस पळय आसा लोक मानूंकूय लागतले मागीर, कित्याक एकूच घोव आसा तो कोणा कडेन वचत पती पत्नी ऑर वो आसत जाल्यार आमचे कडेन कंप्लेनी येता, मागीर तेजें लग्न जालें म्हणून कळूं जाल्यार प्रूफ मेळ्ळा जाल्यार ताका बायगमींग केस लागता. आतां आमच्या चीफ मिनिस्टराक लागून हें बंद करूंक जाता. दुसरी तेणें हालींच तुमकां खबर आहा आमच्या मारवाडी भावांक सगळ्यांक सांगलें की तुमी हांगा बिझनेस वाडया आनी तुमचे कडेन आमच्या भुरग्यांक तुमी कामाक दवरा. म्हणजे ताका एक लोकांच्या भुरग्यांक कामा वयलो काम दवरपाक, भुरग्यांनी तेंच्या फाटल्यान वचप ना. तेणें ऑलरेडी ना जाल्यार 61 स्कुलां तेणें बंद केल्या म्हणून एसेंब्लीन तेणें सांगलां. म्हणटकूच तो मारवाड्यांक हांगासर तुमी बिझनस वाडया, ना जाल्यार तांकां तो तशें म्हणिना की तुमी व्हडल्यो व्हडल्यो फॅक्ट्री हाडा, बऱ्यो बऱ्यो फॅक्ट्री हाड जेणे करून आमच्या गोंयांत कितें फायदो जातलो भुरग्यां बाळांक. म्हणजे जे लोक कमी शिक्षण आसा तशें तरी उलोवंक जालें, तशें उलयनासतना तेणें तशें उलयलें. म्हणटकूच मातशें कशें दिसता की हेजी एडवायस कित्याक मानपाचें काय ना मानपाचें, कित्याक एक तो उलयता पळय चीफ मिनिस्टराक त्या खुर्चेर बसून असलें उलोवप सोबाय ना. दुसरी गजाल आतां पळोवया 5-5 बायलो जर आनी 5-5 दादले जर मेळोंक शकता अशें जर तो म्हणटा जाल्यार तितलेंच प्रोत्साहन. कितें सोने पे सुहागा, लोक म्हणटले अरे वा आतां तर सीएमानूच जर आमकां सांगला बायगमींग केस आमकां लागची ना, तारा कडेन कोण कंप्लेन वयची ना, जावं बाकीच्या NGO कडेन कंप्लेन वयची ना अशें दिसून येयला. एके कडेन खंय तरी ट्रिपल तलाकाचो हे जाला, बंद जाला ते हे करपाचें 3 लग्न जावपाचें या 5 लग्न जावपाचें मुस्लीम. आनी असले स्टेटमेंट तेन्ना सीएम करता तेन्ना कितली पळय कितें आसता मरे, दाखोवपाची दात एक आनी चावपाची दात एक. लोकांच सांगा ब्रह्मध्यान आपण कोरडे पाशाण अशेंय म्हणूं येता. कितें आसा आमचे प्रायम मिनिस्टरान 3 तलाक मुस्लिमाचे हितून 3-3, 4-4 लग्न जाता म्हणून हे तलाकाचे कोणे तरी केस घातली म्हणून सुप्रीम कोर्टान ते जजमेंट दिला की तलाक अशें म्हणप ना आनी बायलांक सोडप ना म्हणून. जेन्ना गोंयचे चीफ मिनिस्टर अशें सांगता जाल्यार आतां हेजो स्टेटमेंट आमकां सुप्रीम कोर्टाक धाडचो पडलो की आमकां आमच्या चीफ मिनिस्टराची हें आसा. अरे हेकाच लागून तेजे मिनिस्टराक एसेंब्लीन ऑपोजिशन लिडरान सांगलें न्हू 9 म्हयन्यांनी लोकांचो संवसार मोडटा म्हणून. कित्याक हेजे मिनिस्टरूच सगळे चोडू म्हणटा आनी लगीन जाता, हेजे जॉब दिता म्हणून चेडवांक बरबाद करता, हेजे मिनिस्टरूच जर अशें आसा म्हणूनच तांकां वाचोवपाक हेणें असो स्टेटमेंट काडलो अशें दिसता. आतां 3 तलाक बिल्लाक म्हणना बायलांक बिंदास सोडपाचें जालें, बिंदास हें जालें. कित्याक चीफ मिनिस्टर जेन्ना फाटीर चीफ मिनिस्टरचो आशिर्वाद आसता जाल्यार कितेंय करूंक शकता न्ही. लॉ कितें म्हणटा आनी चीफ मिनिस्टराचें स्टेटमेंट कितें म्हणटा अशें खंय तरी डिफरन्सीस जायना. हे डिफरन्सच घे, टोटली डिफरंट. फकाणां करतात लोक तेजी, आतां लोक तेजी फकाणां करतात. तेणें बायलेक सरळ सांगतात लोक आगो आमचे चीफ मिनिस्टर तूं गोंयता थंय वच, तारा कडेन वच नाल्यार आनी कोणा कडेन वच, म्हाका सीएमान सांगला 5 बायलो करपाक जाय म्हणून. असले उलयता. म्हाका एकट्या फ्रेंडान काल फोन केल्लो आनी सांगता म्हाजो घोव खंय अशी म्हाजी फकाणां करता खंय. फकाणां सीएमान ऑर्डर दिल्या, तुका खबर ना 5 जाणां बायलां करूंक शकता, तूंय घोवाक सांग मुगो. म्हणलें हांव म्हाकाय सीएमान 5 घोव कर म्हणून सांगलें. एक घोव नाका दुसरो घोव. आतां बायगमींग ना, डोमेस्टीक वायलन्स ना, मेंटेनन्स ना, सगळे केशी बंद, सगळे केशी बंद अशी हे तमाशा करून दवरला. सीएमाक कोण पळय एडवायस दिता म्हणजे अशें करूंक जायना तशें करूंक जाय हे अशें आसा. आमचे NGOची सेक्रेटरी आसता मॅडम, केन्ना तरी आमकां सांगता ती मॅडम हे अशें न्हू अशें करुया. आमकां सजेशन तशें बरें दिसलें आमी म्हणून ताका कोण सजेशन दिता म्हणून खबर ना, गांवा लोकांचें सजेशनूच मानिना तेंय दिसता. आतां सुप्रीम कोर्ट एक सांगता 3 तलाक बी बंद करता, बायगमींग केस आसा, एक बायल आसतना दुसरी बायल करूंक जायना आनी आमच्या चीफ मिनिस्टरचे हे स्टेटमेंट वालोर ताका आनी कितें म्हणू हांव. इलेक्शना वेळार दादल्यांक सगळ्यांक प्रोत्साहन करता, बायलांकूय प्रोत्साहन करता. म्हणजे चलयला कितें
त्यांनी ती तयारी केल्या का कितें अशें दिसता कित्याक तेजे मिनिस्टर सगळे तशेंच करीत आसा असो म्हजो तरी हें आसा कित्याक आमी तुमकां दाखयल्ले पेनड्रायव की त्या पेनड्रायवान आमकां 5-6 जाणांचे सगळी कर्तुबां मेळ्ळ्या म्हणून ते अशेंच आसतले आनी कितें आहा तेणें स्टेटमेंट काडल्या उपरांत लोकांक जालाच आतां कितें तरी. शेवटचो प्रश्न अशें स्टेटमेंट करप म्हणल्यार कितली दुखाची गजाल आसा आणि तुमचो तेजेर ओपिनियन कितें आसा आनी डिमांड कितें आसा? पळय खरें म्हणजे जाल्यार असलें स्टेटमेंट करप एक तर लज नासलेलो अशें कोणी म्हणटात कितेंय स्टेटमेंट काडटा म्हणटात ताका सीएमाच्या खुर्चीर बसपाचें हें ना म्हणटा म्हणजे जायते लोक आपापल्या परीन उलयता. एज ए चीफ मिनिस्टर सीएमान सदांच मरे आपलो स्टेटमेंट पळय कितें आसता न्ही तो प्रॉपर काडपाक जाय प्रॉपर उलोवपाक जाय आनी प्रॉपर सगळ्या लोकांक न्याय दिवपाक जाय. आज 3 तलाक जेन्ना सुप्रीम कोर्टान बंद केला जाल्यार हो असो स्टेटमेंट बायगेमींग केस कितली तरी वर्सां जाली बायगेमीचे एक बायल आसतना दुसरे हिंदू धर्मानूय तशी एक बायल आसतना दुसरें लग्न जावंक ना. क्रिश्चन बायलेक एक बायलेक तलाक म्हणजे डायवोर्स घेयनासतना दुसरे बायले कडेन लग्न जावना. आतां हेंचे मिनिस्टराचे धंदे हे सगळे अशे चालू जाल्या हे फुडले जोत वयता तशे फाटले वयता. सरळ सांगतात लोक आगो तेणे आमकां अशें सांगलां तूं कोण गो आमकां सांगपाक अशें जातालें फुडें. सो तुमचो डिमांड कितें आसा? पळय डिमांड असले सीएमान हे असले काडपाचे न्हू आनी ताका जर अशें सांगतात तेणे सगळ्यान पयलीं खुर्ची उरसून देंवपाचो आनी आपल्याक जाय जाय तें उलोवपाचें कित्याक लास्ट टायमार तेज्या एका सीएमाक शोभना हे गजाली ह्यो गजाली सीएमाक शोभना. तेज्या एका मिनिस्टरान सगळी भानगडी केल्यो आनी आपूण तो न्हूच म्हणून झेत मारले ताका सांगले आसतना तेजें हें प्रोत्साहन आमी ताका म्हटलां सुद्दां हांवें तूं प्रोत्साहन दिता म्हणून आज ऑपोजिशन म्हणजे कोण तो लुरी आलमाम पळय तेणें सुद्दां सांगलें की 9 म्हयन्यांनी लोकांचो संवसार पिड्ड्यार करता अशें स्टेटमेंट जेन्ना येता आनी हो सीएम जेन्ना आसा तेणें तेजो एक धाक म्हणटा तो मिनिस्टरांकूय ना आनी लोकांकूय तेणें सोडलें. आतां लोकांकूय तेणें तशें केलें म्हणजे तेजी त्या खुर्चेर बसपाचें अजिबात प्रामाणीकपणाचें हें ना. तेणें देंवपाचो आनी जाय जाय तो स्टेटमेंट काडपाचो. लज दिसता लज की असो आनी सीएमाचो स्टेटमेंट कपलार हात मारपाचें दिसता. थँक्यू.